वेर्णा केळशी सोबितीकरणाचो यत्न सुरू जालो। झेडपी वांगडी मार्सियाना वाज हिणे झेडपी निधीचो वापर करून वेर्णा उक्त्या वाठारात सोबीत करपाचो प्रकल्प सुरू केलो। सरभोवतणी सुंदरना आनी थळाव्यांक मनरिजवणेक बरी सुवात दिवप ह्या हेतान हे पावल उबारलां। केसरवाल केळशी ह्या गांवान आहा आनी आयज हांवें फाउंडेशन स्टोन घातला। आयज ओपन स्पेस ही स्टेज प्लस पेवर्स आयज हे काम घेतलेलें आसा आनी तेजे एस्टिमेट 15 lakhs आसा। सांगपाचें म्हणल्यार हे काम घेवपाचें कारण कितें म्हणल्यार आमचो हिंगा जायतो लोक हिंगा एरियाक रावता आनी म्हाका राधेशान हे दिलें की काम स्टार्ट कर म्हूण। हिंगा हे आपल्याक सारकें गरजेचें म्हणून लोकांक सगल्यांक जायती प्रॉब्लेम जाताले हिंगा ओपन स्पेस तांकां जाय ते भशेन कितें फंक्शन करूंक मेळनासलें। सो हांवें तें म्हाज्या हातीन घेयलें आनी जायते पयलींचे पेंडींग तेंगे तो हें आहा करपाक जाय आसलें तेंकां पळय NOCक लागून मातशें तें उरलें पेंडींग। आनी आयज तें हांवें तें ZP लेवलाचेर जे तें काम घेतलेलें आसा आनी 2 वर्सां जालीं हांव तेंची प्रोग्रामां येता। तेंचो नवरात्री प्रोग्राम जाता ती एवरी टायम पेंडल घालून आनी हें करून ते प्रोग्राम करतात। सो म्हाका जाय आसलें तेंकां खंय तरी एक डेव्हलपमेंट काम हें करून तेंकां तो एरिया करून दिवपाक तेंगे ते फंक्शन करपाक भुरग्यांक पासून खेळपाक आनी आयज तें सक्सेस जाल्लें आसा आनी आयज म्हाका दिसता हें बेगीन काम कंप्लीट जावन तेंकां तें हें करपाक फायद्याक पडटलें। तो बरो दीस आमच्या एरियांतलो हांगा जवळ जवळ 50 ते 60 फॅमिलीजान हांगा प्लॉट्स घेतलेले आसा। ही डेव्हलपमेंट हांवेंच केल्ली आनी त्यानंतर कितल्योश्यो गोष्टी जायत गेल्यो। सर ज्या प्रमाणे परिशद जिल्हा परिशद केळशी पंचायत कोणी गव्हर्मेंटचं कितेंय काम करपाचें आसत जाल्यार ऑलवेज प्लॅनिंग जेन्ना करतात तेन्ना ओपन स्पेस म्हणून दवरतात आनी ती ओपन स्पेस इतल्याच खातीर दवरतात की थंयसर लोक येतो रावपाक तांकां खंय तरी विरंगुळ करपाक आपल्याक जागो जाय भोंवपाक बसपाक जाणटे मनशांक सगळ्यांक आनी ह्यो ओपन स्पेस टावन प्लॅनिंगच्या हेच्या प्रमाणे जातात। ती कितली एरिया त्या प्रमाणे जमीन दवरची पडटा त्या प्रमाणे हांवें दवरली आनी ती त्या प्रमाणे ती प्रत्येकाक त्याचो उपयोग करपाक जाय। पण शेवटी खर्च करपाचो आसा जाल्यार ज्यो गोष्टी लागतात त्यो सगळ्यो जातकच जाता। आमच्या वाड्यार इतली वर्सां जाली की कांय डेव्हलपमेंट जायना कांयच ना आनी सामकें आमकां जी जाणटी कोण आसा तांकां बसपाक जागो नाशिल्लो। सो आयज मनान इतली खुशी जाता की आमची जी मॅडम मर्सियाना ही आमचो एंटनी सर आमची पंचायत मेंबर्स सगळे हेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिवन आयज इनॉग्रेशन केलें मनांतल्यान आमकां खूश दिल्ले सगळ्या लोकांच्या वाटेंतल्यान आमी थँक्यू म्हणटा। सो आयज हांव आमच्या मॅडमीक देव बरें करूं म्हणटा। तांणी जायतोसो वावर आमच्या केळशी गांवांत केल्लो आसा आनी आयज हो डेव्हलपमेंट ऑफ ओपन स्पेस ताणें हातीन घेतला विथ गेट पेवर रोड्स स्टेज आनी ताणें जायतो बरोसो वावर केल्लो आसा। नंबर 4 केसरवाला हांगा आसा निकतोच आमी नाल फोडून आमी हे ओपन स्पेसाचे डेव्हलपमेंट करपाचें काम सुरवात केल्या। हे कामाक जायते वर्सां ते आशेताले हिंगा डेव्हलपमेंट करपाक हिंगा एक संदी सगळे जाणटे कोणाक हिंग बसपाक हिंगा टाइमपास करपाक। सो तांचें एक मन आशिल्लें तें आज शांत जालें। मिर्सियाना मॅडम जिलाचेर ते काम घेवन फुडाकार घेवन हे काम केलां। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक।